आडणेबाळी शेतान 20-25 म्हशींनी घुसून शेतकारांची पुराय शेती नष्ट केली। हे 6 शेतकार हंगामी भाजीपाल्याची लागवड करतात। तांकां बरेच लुकसाण सोसचें पडलां। ते म्हशीच्या धन्याकडेन वा सरकाराकडेन लुकसाण भरपाय मागतात। दर एका शेतकाराक दरेकी 1 लाख रुपया तरी लुकसाण भरपाय मेळची अशी तांची आस्त आसा। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते अण्णे आसात आनी अण्ण्या हो केपें मतदारसंघा भितर येता आनी हो बाळ्ळीची पंचायत जी आसा ही ह्या एरियेक लागता। आनी आज हे अण्णेकार जे आसात हे शेतकार आसात आनीक हे वर्सां वर्स आपली शेतां पोरसां रोयतात। आज ह्या लोकांनी पोरसां रोयल्ली पूण कितें तेंचें दुर्दैव म्हणपाचें नशीब म्हणपाचें की सगळीं गोरवान घेवन आज तेणी खाले कडेन आसा आनी आमी गोरू कशी खातात आनी जी सरी मारून वय केल्ली ती सुद्दां कशी मोडून वतात ती तुमकां आमी दाखयतात। आज ह्या जे लोक आसात हे एकट्यान जावन हांगा पोरूस रोयताले पूण आज ह्या गोरवांनी तेजी सगळी खावन उडयल्ली कडेन आसा। जी पोरसां मिरसांग आसा, तांबडी भाजी आसा, जायत तरी आसा, चड मिरसांग आसा आनी ह्या मिरसांगेचेर तेंची जें पोट आसा हें तेंची चलता आनी ह्या मिरसांगेचेर ह्यो बरी मिरसांगे जात आसा आनी ह्या मिरसांगेचेर ती सगळी आपल्याले उदरनिर्वाह करता। पूण हांगा ह्या गोरवांनी भितर सरोन हे सगळी खाले कडेन आसा। गेले रातची 2.5 वर रात म्हणल्यार सुद्दां ती गोरवां राखतात आनी गोरवां ह्या गवेरेडे येवचे न्हू म्हणून पूण ती वथरेक लास्ट ही गोरू व्हेली जर 20 ते 25 गोरू भितर सरोन ह्या पोरसाची नासाडी केले कडेन आसा। आनी तेंची एक मागणी आसा की एक जर आमकां सरकारान नाल्यार त्या ओनरान आमकां कित तरी मानधन दिवचें जी आमकां कितें हेल्प करता कित्याक आख्खे पोरस तेंगे खावन उडयले कडेन आसा। म्हशी बोलली ते काल सकाळी आमी येवन पळय जाल्यार हांगा कांयच दवरूं ना। आमी तिगां तेगे घरा कडेन वचोन सांगलें तेका अशी जाल्यार तूं यो म्हणून पळोवपा येईल तो आमच्या वांगडा हांगा आनी पळयलें आनी आपल्या म्हशी म्हणपा लागलो तुमकां कितें दिवपा तें सांगा म्हणपा लागलो आमकां। 19 जाण म्हशी आहा तेगेली मागीर तो कितें दिवपा तें सांगा म्हणटकीर आमी म्हणलें कितें तूं दी तें दी 50 जाल्यार 50 दी अशें म्हूण सांगलें ना म्हणपा लागलो आपूण 20 दिता म्हणपा लागलो आनी गेलो म्हशी घेवन घरा। मागीर काल तेगे त्यो परत भरल्यो परत भरतकीर परत घरा कडेन गेल्यार तो सांगता आपल्या म्हशी ना आपल्या गोट्यां सगळें आपूण सामान भरून दवरला पळया म्हणटा आपल्या म्हशी आसा जाल्यार। मागीर तें कितें सांगप आमी आतां आनी आमकां पयशे दिना तुमी जाता तें करा म्हणटा। आज कितलें लुकसाण जालें तुमकां हांगा? हें लुकसाण कितें म्हूण सांगपाचें कशें करून रोयता तुमी हांगा आतां कशें करून कितले त्रास काडटात? 3 म्हयन्या मागीर चेडवाक घरा कडेन दवरून हांवें येवन धंदो केलो तो आतां। पूण आज हो सगळो उदकांत गेलो। सामको काबार गेली तेंच्यान। केन्ना आज सकाळीं बोल्लीच ती कित्याक राती हांव येयल्लो कामासान तेन्ना पळयल्ली तेन्ना गोरू नासली हांगा। आज सकाळीं बोल्ली आनी त्यो म्हशी ह्यो सगल्यो त्यो उदय फोडले आसाय तेगे म्हश्यो उदय फोडले आसाय आनी आमी भरतकीर सकाळीं पळयली मरे आनी मागीर ताका सांगपाक गेली मुद्दम ताका सांगपाक गेली कितें तुगे म्हशी भरला कितें केलें त्यो पयर आनी एकल्यार दुसऱ्याक भरल्यो तेन्ना तो सांगपा लागलो कितें त्यो म्हशी भायर आसा आपल्या म्हशी न्हू म्हणपा लागलो। ताका लागून हांव ताका मुद्दम आयज सांगपाक गेलो बाबा तुगे म्हशी भरला मातशी यो आनी पळय म्हणून तो म्हणपा लागलो आपल्या म्हशी न्हू म्हणपा लागलो तो आनी म्हणपा तुका जाय तें कर। आतां कितलें लुकसाण जालें तुमकां? लुकसाण म्हाका कमीत कमी म्हळ्यार एक म्हाका पयलीं स्टार्टींग मेळना आतां म्हाका सामकी मिरसांग काय बरी लागली म्हाका सामकी मिरसांग कमीत कमी म्हाका एक 1.5 लाख पूण लॉस जाला सामकें। आमी रडटा कित्याक नीव जाग्यार रोयल्ल्यो मिरसांगो अशें आमी गेल्या वर्सा खाल्ला जाल्यार खाल्लांतच करून बोडून पाड घालून उडय तो घरा कडेन गेलो ना तो हें करना आसलेलो। आमी कशें म्हणून दीस काडप हांगा कितें तरी आमगे मेळपा जाय न्हू आमकां कित्याक करता धंदो कश्ट करता कितें आमी तुमकां खबर तुमी शेतकार मनीस न्हू तुमकां खबर ना कितें जाता तें धंदो कश्ट केलें आपल्या खायल्यार ती बरोन आमगे सगळे काबार केले। 2 राती बोल्ली 2 राती बोल्ल्यो
आमकां कितें अशें करून आमी त्रास काडटाय आनी आतां गेले भरली ते गेले हांव सकाळी चेड्या कामां उठोवपाक वचपा लागून त्या उठोवपाक गेले आनी येवन पळयले राती आमी 2:30 म्हळ्यार आसा जागी 2:30 म्हळ्यार चेडो कामां येयले तेन्ना 2:30 पसून दिव घालून सगळ्या पळयलें आमी चेड्यान पळयलें हांवें पळयलें कोण ना अशें म्हळ्यार न्हिदलें सगळं राती आमी गोरवां म्हशी रातचें पडलें दिसभर मारताय आमी कामां वर्सां पेली आमगेली घराडेन गेल्या घराडेन सांगता तो तुमच्या जात्या कराय आनी कितें इश्ट घालून मारून उडय पोस्तो तूं आनी इश्ट घालून आमी उडोवपाचें मारून आतां हें इतलें केलें तें तूं आमकां फारीक करतलो वयल्यान तूं घराडेन गेल्या भितर या भितर या सांग तुमकां म्हणटा तुगे भितर कितें आयतो आमी भितर येवपा आयल्या तुगे आमी आमी गेलो तुगे दारां सांगपा तूं कितें कर वयल्यान तूं जात्या कर वयल्यान तुजें चेड्या सांग तूं चड सुबेज उलयनाका आमी सांगता तेका म्हळ्यार ह्यो दादागीर तुगेल्यो व्हडल्यो तेन्ना कितें पळय करचें आमकां ना कितें तरी सांगचें तेणें आमकां नाल्यार की आमगे इतलें जाल्यार फारीक करचें ना आमगे जाळे आसा वय आसा मानाय आसा बायलो आसा नडपाच्यो हेंगे जाल्यार हेंगे भरले परचेरात कितले त्रास पडटा तुमकां हे रोवपाक आमकां त्रास पडटा रात दीस काडटाय आमी वत आनी हें घेतना आसतना आनी कितलीं वर्सां जालीं आमी मिरसांग रोयता अमनो कितें रोयलें नेवे रोयले आमी ना जाल्यार तेगे न्हू म्हणटा न्हू जाल्यार आमी म्हशी फोन करताय आनी आमी तेगे म्हशी व्हरपा लायताय तेगे न्हू जाल्यार गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार.